गोंयांत जितल्यो रेंट बायक चलतात तितल्योच पुरो आनीक नाका अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान सांगलें। कोंकण रेल्वेन तांच्या स्टेशनांचेर रेंट बायक आनी कारी दवरता म्हणून सांगिल्लें। हे फाटभुंयेर टुरिझम स्टेक होल्डर्स असोसिएशनान मुख्यमंत्र्याची भेट घेतली। ह्या वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो। रिप्रेझेंटेशन दिला येवन तेंच्यांनी जो एक टेंडर काढला की रेंट बायक हाच्या खातीर तेंचेर स्पेस दिता म्हणून, म्हणजे तो स्पेस दिता आनी इट इज इंटर स्टेट महाराष्ट्रा कर्नाटका आनी येते हांची डिमांड आसा की तेंच्यांनी बायक जो आहा पळय न्ही म्हणजे रेंट बायक सिस्टम ही कोंकण रेल्वेचे सुरू करचेली। कोंकण रेल्वेचो MD तो म्हाका मेळून येवपाचो मंडे ताणें ऑलरेडी डिस्कस केला की रेंट बायक आमकां आनीक प्रमोट करपाच्यो ना आसातूच गोंयांत चड आसा आनी ताकाच लागून तेणी वेगवेगळे एक्सिडंट इश्यूज वेगवेगळे आसा ते आमकां प्रमोट करपाचे तेणी आपूण मेळून येयल्या उपरांत बाकीचे डिस्कस करुया म्हणटा। अजून तेंचो टेंडर क्लोज जावना, फक्त तेंच्यांनी टेंडर काडलेलो। तर तो आयल्या उपरांत हांव सांगतालो तुका फायनल इट इज नॉट अ गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, इट इज अगेन कॉर्पोरेशन विदाउट लायसन आनी हें करूंक मेळटलो। सारकी बंदी हाडपाक जाय म्हणटा आनी हे पळय रेंट नोटिफिकेशन काडपाक लायता म्हणून गोवा गव्हर्नमेंट आनी हे आनी हेचे फुडें वचोंक दिवचे ना म्हणटा। जे पळय आहा तितल्योच बायकी आमच्यो पुरो म्हणटा आनी आमी परमीट न्यू दिवपाचें बंद केला आनी जे आमी सारके होल्डर हाडला म्हणटा तो आपूण आनी फुडें व्हरूंक दिवचे ना म्हणटा। आपले विशय म्हणटा सारको की ह्यो ज्यो पळय बायकी आहा रेंट बायक आहा ती एक्चुअली सारकीच बंद जालेल्यो उदीक बऱ्यो, कित्याक हितून एक्सिडंट चड जाता, कित्याक हे ट्युरिस्ट लोक चलत आमी चलयत तितून आमकां एक्सिडंट तो म्हणटा कितें ते मोबायलाचेर हे आपले गुगल मॅपून चलयता म्हणटा आनी हिंचोर पावता गाडी तांकां खबर आसना वयता हड्ड्यांनी पडटा हिंचोर पडटा रस्त्या भायर वयता आनी एक्सिडंट जाता।